फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव म्हाका तुमी सगळीं बरें आहाय म्हणून आमी बी बरें आहाय. आयज न्हू हांव न्हू तुमकां न्हू बिरयानी करून दाखयता. सिंपल एंड इजी बिरयानी. ओके, हांव कितको बिरयानी करता न्ही ते भाशेन न्हू हांव तुमकांय करून दाखयता इजी. सो तुमी ट्राय करें घरा करें न्हू आनी ट्राय करें. ओके, सो आतां आमी या पुदिना आमगे ते लागता शेफ बरो येता सिरियल शो बरो येता. लागता शेफ आम सोडा येता आम चयताय सगळीं बसून. सो फ्रेंड्स, आतां न्हू चिकना लागून न्हू चिकन बिरयानी करपा हांव तुमकां मसालो दाखयता. सो हांवें न्हू जिते कोथमीर घेयला, एक बंडल घेयला जिते कोथमिरीचें, आनी हांवें गेले थोडेशे मिरसांग्यो आनी हांवें गेले मिरसांगे एक 7 आहाय ते मिरसांगे. तुमकां समज तीख जाय जाल्यार आनी घाले तीख म्हणल्यार मागीर मसालो बी येताय न्हू तितून मागीर हांवें तीख साणांनी येता मागीर. आनी हांवें गेले एक 4 टोमाटां. हे टोमाटां न्हू हांव मिक्सरान मारून पेस्ट करतलें. आनी हांवें घेयला हेंचोय पुदिना. ओके, पुदिना हांवें गेले 2 बंडलां. ओके, सो आतां हांव कितें करतलें आनी पुदिना आनी जिते मिरसांग्यो आनी कोथमीर हांव दाखयता तुमकां कितें करतलें. सो आतां हांव मिक्सरान हे जिते मिरसांग घालता आनी घालता पुदिना 2 बंडल गेले हां. एक कोथमिरी न्हू जुडी आसत तो न्हू तेका न्हू 2 पुदिना बंडल घालपाची. ओके, साफ करपा आनी घातलें हांव आख्खी फूल बंडल कोथमीर. ही कोथमीर घातलें अशें करून भितर. ओके, आतां हांव ती मातशी काट कोता आनी घाता. ती आख्खी वचपाना तितून मागीर दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स, मुगेलो आतां हांव पेस्ट जालो रेडी दाखयता. चोय अशें करून पेस्ट करपाचो आनी उदक घालप ना मिक्सरान न्हू. तें पुदिना कोथमीर आनी मिरसांग घातली तेतून आनी उदक घालपा न्हू आं. सो अशें करून जालें म्हणटकीर न्हू काडपाचो आनी हितून घालपाचो, कांशान घालपाचो, सेपरेट दवरपाचो. आनी मागीर न्हू हेच मिक्सरान हो मसालो काडटा पयलें सगळें हांव तो कांशान घातलें. आनी हेच मिक्सरान न्हू हेंचो टोमाट न्हू कट करपाची आनी टोमाटां पेस्ट करपाचो. ओके, अशें करून टोमाटचें कट करपाचें अशें करून कट करपाचें. 4 कूड करपाचे टोमाटाचे अशें करून आनी अशें करून 4 कूड करपाचे आनी आख्खें टोमाटां मिक्सरान घालपाची. मिक्सरान घालून हेज पेस्ट करपाचो. ओके, हें टोमाट घातलीं आतां सगळीं. आतां तें न्हू हांव न्हू हे मिक्सरान घातलें टोमाटां आनी हो न्हू पेस्ट करपाचो. पेस्ट करून न्हू दुसरी हितून घालपाचें कंटेनरान घालपाक, कांशां बी कित्याक घालून दवरपाचो. तितूंक मिक्स करप ना. ओके, हो सेपरेट दवरपाचो. आतां हांव बंद कोता आनी हांव. सो फ्रेंड्स, मुगे आतां टोमाटा पेस्ट जालो रेडी. रेड कलर जावपा जालो न्हू. सो तो ग्रीन कलर मसालो आहलो न्ही सो तो लागलो म्हूण तो अशें करून जाला पेस्ट. सो तेश कोन्न कांय प्रॉब्लम ना. आतां न्हू हे न्हू कांशां सेपरेट काडून न्हू दवरें आनी सारको न्हू पुसून काडपाचो. मिक्सरा लागलो आहा न्हू तो पुसून काड आनी हो सेपरेट दवरपाचो पेस्ट आनी तो सेपरेट दवरपाचो. मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें. आतां हांवें गेले कांदे आनी कांदे न्हू हांवें सोल न्हू हे धुयले, साफ केले आनी आतां हांवें ते धुयले. आनी हे न्ही 13 आहाय कांदे. हे बारीक आहाय न्हू तेका लागून 13 आहाय. मोटे आहाय जाल्यार उणी घेवपा जाता व्हडल्यान न्हू. कान सुबेज घाल्यार मातशें बरें पडटा. हें न्हू अशें करून काडें क्लीन करें कांद्याचें सगळें आनी मागीर कांदो कट करपाचें बारीक. ओके, अशें करून चॉप करपाचो. अशें करून कातरपाचें. ओके, कांदे आनी हें सगळें न्हू हांव कातून दाखयता तुमकां मागीर कितें करपाचें. हेंचो हांवें चिकन घेलां. चिकन आहा 1 किलो. सो आतां हांव तेका न्हू मीठ लायतलें. मातशें मॅरिनेट करपा जाय तेका. येदेशें मीठ घाता आनी ती येदेशें हांव घातलें जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता. जिंजर गार्लीक 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता आनी हळदी घाता थोडोसो आनी मिक्स करता. ओके, आनी हें मिक्स करून न्हू एक हाफ एन आवर दवरपाचें. तुमगेलो कांदो जालो रेडी कातून. आतां हांव तो कितें करता आनी गरम करून दवरलो आहा ते हांडे हांव फोंडून घाता. दाखयता तुमकां यो.
आनी जाली मुगेली गरम। आतां हांव तितून तेल घालता, तेल भरपूर घालां ह्या। चाळ मारपाचो आनी तेल बी हाडचो आनी हेजें हांव घातलें तेल। कांदो बरो भाजपा जाय हां, सारको भाजून बरो कांदो। चाळ मारपाचो, बरो ब्रावन करपाचो, सामकें भाजूंक जाय तें होन बरें सारकें। मागीर हांव तितून येदो न्हू 1 टेबल स्पून हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट उडयतलें तितून होणां। मागीर तितून चाळ घालपाचो बरो। मागीर घालपाची ती हांवें टोमॅटो पेस्ट केला न्हू ती प्युरी घालपाची, टोमॅटो प्युरी। फ्रेंड्स मागीर पुदिना आनी जिते कोथमीर आनी मिरसांग ते पेस्ट करून गेलो तो मसालो घालपाचो। आतां हांव घातलें तितून 1 टेबल स्पून जीर घातलें आनी 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पावडर तो घातलें आनी 1 टेबल स्पून हळदी पावडर आनी 1 टेबल स्पून कश्मीरी रेड चिली पावडर आनी 1 टेबल स्पून पेपर पावडर। ओके, पेपर पावडर 1 टेबल स्पून पेपर पावडर आनी हांव घातो ना हेंचो गरम मसाला पॅकेट। ओके, आख्या फूल घाता, थोडोसो येता तितून आनी एक घाता, 2 घाता हां, हेंचो 2 घाता, येदोसो येता तितून। आनी हांव घातो न्हू शान बिरयानी मसाला, कित्याक हांव तो सुहाना घायना, हो न्हू हांव बिरयानी मसाला घातलें, शान बिरयानी मसाला घातलें, कित्याक सुहाना हांव घायना, कित्याक सुहाना मातशें खारस जाता, सो तेका लागून हांव तो घायना। ओके, हांव काट करता हेंचो आख्खें फूल न्हू पॅकेट घायला हां, आख्खें शान बिरयानी मसालाचो आख्खें घायला फूल। आनी मागीर मिक्स करपाचें सगळें, सगळें मिक्स करपाचें आनी बरें हो न्हू मसालो न्हू भाजपाचो, तेल हें जावपाचो, वयल्यान सा बरें तेल येतलें, सो तेल येवपासून तो बरो भाजून घेवपाचो मसालो, स्लो गॅसीचेर दवरून हांवें भाजें बरो। ओपन करून चोवपाचें आनी अशें करून न्हू वयल्यान अशें करून सायडीन अशें करून मातशें तेल येयलें म्हणटकच न्हू थंय कड घालपाचें। ओके, मातशें कड घालें आनी कडान न्हू तें धाकलें पॅकेट येयना तें घेयलां, धाकटेंशें येता हितून। मागीर अशें करून मिक्स करपाचें सगळें आख्खें बरें मिक्स करपाचें आनी स्लो गॅसीचेर अशें करून सुकोवन दवरपाचें। सो ही जाली मुगेली चिकनाची ग्रेवी रेडी। ओके, आतां हांव तुमकां चिकन दाखयतलें कितें करपाचें। पयलीं मातशें भाजून घे बरी, मिक्स जालो मसालो, कड घालून सगलो। आतां न्हू हांव न्हू मातशें एक 5 मिनट दवरता आनी हांव बंद करतलें आनी हांव चिकन तुमकां दाखयता मागीर कितें करपाचें। ओके, आतां मातसो बंद करून दवरता। सो फ्रेंड्स हांवें ओपन करता आतां, सो अशें करून सारको न्हू अशें करून मसाल्याचें न्हू बरें तेल येवपा जाय आनी आतां हांव न्हू तें न्हू अशें करून चाळ मारता अशें करून आनी मागीर न्हू हांवें बंद करून सायडीन दवरता आनी हांव आतां हें दवरता कायल दवरता। सो फ्रेंड्स चमची कायल आतां जाली गरम, हितून हांव कायली तेल घाता आनी हांव तुमकां हेंचोय चिकन न्हू चिकन ऑर्डर मॅरिनेट करून दवरलो तें चिकन हांव न्हू फ्राय करता। फ्राय कित्याक लागून करता जाणा तूं, फ्राय केल्यानी बिरयानी बरो टेस्ट येता आनी बरी लागता खावपाक। आनी एक कितें जाता, समज तूं केन्ना बिरयानी घेवपा वयता न्हू, तो बिरयानी तुका बरी आख्खे चिकना पीस मेळटाय,
नाजाल्यार चिकन ती बेश्टें अशें भाजून जाल्यार हितून चिकन हें जाता पिसोटा अशें ताका लागून चिकन मातशें फ्राय करपाचें बिरयानी लागून तांदूळ घेयले हांवें तांदूळ न्हू बारीक घेयले हांवें ते लांबे घेयले न्हय बासमती बी येता ते घेयले तो हांव म्हाका असो लायक जाता सो हांवें ताका लागून येता घेयले आनी न्हू आतां हे तांदूळ न्हू धुयता आनी मातशें वर न्हू फुगोवन घालता ओके अशें करून धुवपाचें पण बरें तांदूळ खातीर एक पाट धुयता बरें 2-3 पाट धुयता आनी आता तांदूळ लागून उदक दवरलें सो हांवें तेशें घाता मीठ ओके आनी न्हू हांवें हेका बिरयानी तो हें केला न्हू ग्रेवी केला न्हू तेका आजून आनी पासून हांवें मीठ बी कांय घायलें ना कित्याक न्हू तितून न्हू ते हितून शान मसाल्या न्हू मीठ आसता सो आतां हांवें घायलें हें इलायची घायल्या आनी हांव घातलें थोडीशी बे लिव्स 2 घातलें ओके इलायची घालून बे लिव्स घायले आनी येदेशें घातलें तेल उदकां ओके येदेशें तेल घातलें तेल दिश्टी पडटा तुका दिश्टी पडपाना आख्खो धुंवर वयता सगलो धुंवर गेलो न्हू सगळो घातलें तें शितान घातलें उदकां घातलें न्हू तितून न्हू मीठ ग्रेवी करता न्हू तेन्ना न्हू मीठ न्हू तुमकां जाय जाल्यार न्हू घालें हांव टेस्ट करुया न्हू थंय आमी चड हार खायनाय कित्याक तितून ऑलरेडी मसाले सगळें मीठ आसता सो तेका लागून हांवें मीठ घायलें ना आजून पासून आनी हें शितां पासून एक कुकल्यार मीठ घायलां मागीर हांव चोयतलें ग्रेवी समज मीठ जाय जाल्यार मागीर टेस्ट करतलें आनी घातलें ओके ओके तेल घालें हां येदेशें उदकां तेल घालें तांदूळ घायलें म्हणटकच तेल एवढो दिश्टी पडना न्ही एवढो स्टीम येताली आख्खी सो तेका लागून तें दिश्टी पडना कितें घायलें तें तेल घायलां हें आनी हें घायलां तेज पत्ता आनी हें घायलां चिकन रेडी आतां हांव न्हू तें न्हू हेतून ओपन करता आनी ग्रेवी न्हू हांव घालता चिकन सगळें मिक्स करता ओके हांवें न्हू हितून न्हू मिक्स केलें आनी एक 5 मिनट न्हू हांव स्लो न्हू गॅसीचेर न्हू स्लो सारकें गॅसीचेर न्हू हांव मातशें दवरतलें कित्याक न्हू चिकनान न्हू हारसाण आहा ती मीठ बेश करून देंवतलें सगळें आनी मातशें फ्लेवर येतलो आनी तो मसालोय तेका लागतलो सो तेका लागून हांव 5 मिनटां गॅसीचेर मातशें दवरता बिरयानी मिक्स करपाक हांव कितें करता म्हणटा येदो कांस घेतलें कांश्यान न्हू इल्लो कलर घातो ऑरेंज दिसता म्हाका केसो घातलें ऑरेंज रेड ऑरेंज दो आनी येदेशें हांव तितून येदेशें उदक घातलें येदेशें हांव चड घालना मिक्स स्पून हारी स्पूनान मिक्स कलर ऑरेंज ग्रीन आनी मागीर हांव मिक्स करतलें एक्चुली म्हाका येलो जाय आसलोलो येलो बरो दिसता मिक्स करतलें तर फ्रेंड्स हांवें न्हू थोडेशें रायस काडटलें अशें हितून घातलें आनी न्हू तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू कलर वयल्यान न्हू बी घालपा जाता नाल्यार हांव अशें करून घालता हितून मिक्स करून घालता आनी स्लायटली न्हू अशें करून करता ओके सो हांवें मिक्स केलें आतां हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें ओके हांवें तसो न्हू कांदो फ्राय करता वयल्यान घालता डीप फ्राय म्हाका जालो रेडी फ्राय आनी अशे बटाटे भाजले बाय आनी तेंका बटाट लायक जाताय सो तेका लागून बटाट बी घायले आनी कांदो निवपा दवरला मातशें
सो फ्रेंड्स आतां हांव बिरयानी मिक्स करता. हांव न्हू हे हांड्यांतून हांवें काडून कुकरान घायला. सो म्हाका हांडी आहाय ती व्हडली आहाय, सो हीच धाकली आहा. सो हांव हितूंकू दाखयता तुमकां मिक्स करता. सो घालपाचें थोडेशें चिकना पीस उडोवपाचे. मागीर हांव घातलें रायस. सो हांव घातलें मागीर घी. घी इम्पोर्टंट ना, एक लेयर जालो न्ही, सो घी घालपाकूच जाय. सो घी घाल म्हणटकच परतून ग्रेवी घालें. चिकना पीस घाल आनी एक लेयर घाता पीस घाल. चिकना पीस घालें सायडीन. सायडीन घालें चिकना पीस. आनी मागीर घाल कलरींग लेयर. मागीर घालें घी. परतून घी घालें. घी इम्पोर्टंट ना, घी घालपाकूच जाय. भरपूर घालें घी. परतून लेयर चिकन घाल. चिकन पीसीस आतां घाता वायट रायसा लेयर. आता तो लास्ट लेयर जालो. आता हांव रायस घाता. तुमच्यान जाता जाल्यार कितले कलर घालपा जाताय, 3 घालपा जाताय आनी 2 घालपा जाताय. तुमकां जाय ते भाशेन तुमगे चॉयसा घालपा जाताय. तेश कोन कांय प्रॉब्लम ना. हांव थोडेशें घातलें वयल्यान वायट रायस. सो हांव घातलें घी. बटाट घाता. तुम न्हू एश कोन लेयर न्हू ह्या बटाट्या भितर पासून घालपा जाताय. हांव सद्या घायना भितर, हांव वयल्यानूच घाता. आनी घालपाचो हो कांदो, फ्राय ऑनियन. आनी घालपाची वयल्यान कोथमीर. ओके, कोथमीर घालें. आनी करें आनी 5 मिनटां गॅसीचेर दवरें. सो आतां हेचें गॅसीचेर दवरल्यार पोंदा हांवें एक तवो दवरला आनी तेजेर हांवें वयल्यान दवरल्या. ओके, सो एक 5 मिनट दवरता हांव. 5 मिनट दवरतालें आनी मागीर काडून दाखयता. मागीर रायता करून दाखयता. सो रायताक कितें घेवपा जाय म्हणटा, हांवें घेयला एक कांदो आनी टोमाट घेयला आनी कोथमीर घेयला. ओके, आनी हांव तितून घातलें एक कुकुंबर. ओके, कुकुंबर न्हू हांवें स्क्रेप केला. स्क्रेपराचे बारीक स्क्रेपर येयला येते असो हेजे स्क्रेप केला. आनी हांव तितून एक घातलें कॅरेट. ग्रेट केलो. हांव ग्रेट केलो कॅरेट घाता. आनी हांव घातलें तितून कड, दही. दही घातलें. दही घातलें आनी बरें मिक्स करतालें.
तर फ्रेंड्स रायता ह्याचं रेडी झालं आमगेलो बिर्याणीचे घाण हावपाचं मिक्स करें आनी मीठ जाय जाल्यार घालें तुमकां हांवें थोडेंशें घायलां मीठ आनी हो कोरें न्हू आनी फ्रिजीन दवरें भायर दवरनाका ओके फ्रिजीन बरो न्हू थंड जातलो धांपपाचो आनी बरो थंड जालो म्हणटकच करपाचो फ्रेंड्स म्हगेली बिर्याणी जाली रेडी आतां आमी मारताय एटॅक बिर्याणी रायता घेना ग बिर्याणी आहे ना मरे ग्रेवन आतां स्पून हें जालें रेडी रायता जालो रेडी आनी हांव मातशें घालतां दिसा रेडी जाल्यार वयल्यान तुमी बिर्याणीचेरूय बी घालपा जाता वयल्यान अशें करून आनी हिंगाय घालता आतां हांव बाये दितां बिर्याणी चोयतां बाय कितें सांगत तें केस जाल ती आगो पडलो बाय हां घे केस जाल्या हां बरी जाल्या रायता मिक्स करून दिता ना विथ रायता म्हाका येलो कलर मेळना एक्चुली येलो कलर बरो जाता ते सगळे आख्खे मागीर हें जाता कलर चड दिसता घे बरी जाल्या आमगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेअर करें सब्सक्राइब करें आनी एन्जॉय बिर्याणी यम्मी यम्मी चम्मी फ्रेंड्स मुगे मामाले तुमगे रेसिपी लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्राइब करें बाय